एक म्हटले की आता एक तुम्ही एक्झिबिशनाक वयताले, हय आता एक्झिबिशनाक गेल्यार आमी नॉर्मली जर रिपोर्ट पयलो जाल्यार 500,000 7,000 रुपया रेंट असता, हय पण इतलो रेंट काढून एक्चुअली प्रॉफिट जाताले त्या टायमार. ना आता खंय तरी पयलीं मिडिया खाली जावपाक शकता म्हणपाक पण त्या पहिली टायमार 2-3 वर्सां नाच. फक्त तू घरचो पयसो व्हरोन दिवप आनी रेंट दिवप येवप आनी त्रास वयल्यान सगळे ते आसात त्रास काडचो काय मेळना. पण सगळें अशें कांयच ना. पूण म्हाका दिसतालें की हांव आज ना फाल्यां एक दीस सक्सेस जातलें इल्लें हळू जावपाक लागलें. शॉर्ट नायटी स्लीवलेस शिवपाक लागले न्हू आमच्यो कॅथलीक भयण्यो डझनांनी आनी आतां पर्यंत तेच लोक फॉरेनां आसा ते आतां पर्यंत डझनांनी म्हाजेर नायट्यो सारक्यो पयर आनी एक ती USA आहा ती बरी ना लॉंग नायटी तिका जाय आसल्यो बाटीक कपड्याच्यो तिणे 7 नायटी म्हाका हांव तसली गिरायक न्हू हांव पेट्रोलाक खर्च पळयना. माझी पयलींची गिरायक आहा न्हू तेंचे वयल्यान हांव फुडें सरलें न्हू. बरोबर. तेणी डझनांनी वयल्यो तेणी फॅमिली सांगलें म्हणून हांव फुडें सरलें.